फादर, आयज गूड फ्रायडे, सो हाचो इम्पॉर्टन्स कितें आनी हाचें प्रिपेरेशन कितें आहा? आयज आख्खी पवित्र सभा पवित्र शुक्रार जेजूच्या कोश्टां मोन्नाचो शुक्रार समोर ओंपता. आयज ही रीत जातली आमचे इगोर्जेंत 4:30 वरांचेर. पाद्री भितर सरता इगोर्जेंत आनी सोरपोट पडटा, दाखोवपाक कालतेपण आपल्या जिविताचे देवा मुखार. आनी हो देव जेजू तो आमचे खातीर मेला अशें करून पाद्री मागीर वेदेशी वेता आनी पयलो भाग सुरू करता. हो पयलो भाग म्हटल्यार देवाच्या उतराचो भाग, उतराचो सेबातोर. आमी व्हडलीं 3 वाचपां करतले. पयलें इजायास प्रोफेत, दुसरें इब्रावांक बरयलेली चीट आनी तिसरें म्हटल्यार बाग्योंत जॉनचो शुभ वर्तमान. इजायास जेजू जल्मचे आदींच सांगून दवरलेलें कितें घडटलें आसलें पळय तें ह्या जेजूक देवाच्या पुताक. तातूंत तो बरयता आनी खबर करता कोश्टवतल्या चाकराची, कोण भाशेन ताचे कोश्ट जातले, कोण भाशेन ताचें काड पिसून काडटले, ताच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट घालतले, ताच्या तोंडार तिपी उडयतले, पूण तो जैतवंत जातलो. हें इजायास प्रोफेतान सांगलेलें तें खरेंच घडोवन येता. आनी शुभ वर्तमान जॉनचो आख्खो इतिहास जेजूच्या कोश्टां मोन्नाचो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. एक लांबदीक रीत ती देवाच्या उतराची. ती आयकून आमचें काळीज मोवळटा आनी आमच्या काळजांत एक नवी उमेद भितर सरता. आमी सगळे तरेचें वायट आमच्या समाजांतलें पयस करूंक, पयस सावंक, आनी देखूनच ह्याच बोळान आमी मागीर फुडें वेता. आमी हाडून दवरता आमच्या दोळ्या मुखार हो क्रुसार मेलोलो जेजू, ताची इमाज. आनी एकूच इमाज ती धांपून हाडटा आनी एक एक बाजू ह्या इमाजेची पाद्री दाखोळ करता 3 फावटी आनी अशें म्हणटा, हें कुर्साचें लाकूड, हाचेर सोरवंडार हुमकळ्ळा आनी ताणें आमकां तारोन हाडला. हें 3 फावटी दोबाज्यान तो गायन करता. आनी सगलो लोक येता, दिमे मोडटा आनी उमो घेता, बेज घेता, कीस घेता. आनी हो बेज हो उमो म्हणटा पळय तो दाखयता आपलो कमिटमेंट ह्या कोश्टवतल्या जेजूक. आमी आतां आयच्या समाजांत आमी मोत्तेल्या वायट आहा पळय तितल्याय वस्तूंक त्यो वस्तू वायटव्यो पयस सावंक, हें तांचें मन आनी ताची समजणी. मागीर आमी सर्व गरजां खातीर मागतले, प्रार्थना करतले. आमी प्रार्थना करतले आमच्या देशाच्या राजकारभाऱ्यांक पासत, आमच्या देशांत रावतल्या सगळ्या तरेच्या लोकां खातीर, खंयच्याय धर्माचे ते जावं, आमचे मागणे आमी तांकां करतले आनी तांकां सगल्यांक देवाच्या मुखार आमी घालतले. भोव करून आमचे राजकारभार तांणी राज चलोवंक सोतेन, नितीन आनी बरेपणान. कसो पिलात जो जावन आसलो राजा आड गेलो, तो पिलात राजा बरे तरेन जाण आसलो आपूण वायट करता म्हणून जेजूचेर, कित्याक ताणें उक्तेपणी सांगलेलें जेजू सोबे म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. तरी आसतना ताणें वायट करूंक जाय पळय तें केलेंच, ताचेर मोन्नाचें फर्मोण मारलें. आमचे राजकारभार आयज राज चलयतले बरेपण करूंक जाय, बरेपण सोदून काडूंक जाय आनी सगल्यांक स्थाय, नीत, खरेपण आनी शांती सोवस्काय, सगल्या भावपणाचो एकवट, हार्मनी तांणी घडोवन हाडूंक आमी मागूंक आमी मागता तांचे पासत. आनी हेरां साबार मागणी आसा पिडेवंतां खातीर, कोश्टवतल्यां खातीर.
आनी अशें हें मागणें जाल्या उपरांत आमी वेतांव आमचो तिसरो भाग म्हणटा पळय तो पवित्र कोमयाम. आयज पवित्र मिसाची बेट ना कित्याक जेजू मेला. देखूनच काल बेरेस्तारा दीस जेवण जालेलें जेजूचें त्या वेळार ह्यो पवित्र उंडो आसलो तो आयज मीस नासतना मिसाची बेट नासतना आमी वांटाव सगल्यांक आमच्या बाबार्थ्यांक आमच्या फिरगोजींतल्या भाव भयणींक आनी तांकां आमी अशें म्हणटा ही क्रिस्ताची कूड म्हणटकूच ती सगळीं आमेन हो जाबाब दिता म्हणजे वय आमी सोत मानता हो तो जेजू आमचे खातीर मेला आनी आमचे पासत तो पुनर्जीवन जातलो. आनी ही रीत सोंपल्या उपरांत आमचें सोदांचें ट्रॅडिशनल परंपरा आसा तें पुरसांव जातलें. लांबडीक पुरसांव तें आख्खे पणजेची फिरगोज सिटी हातूंतल्यान मार्गा वेल्यान तें बेतलें. आनी आमी एक धाकटुलें कॉपेल आसा आदल्या मांडोवी हॉटेलाशी थंयसर आमी परत मागणें करतले हांव. आनी तें सोंपल्या उपरांत आमी परत भितर सरतले हांव पुरसांव काडून आमचे इगर्जेंत. आनी दोनूय इमाजी जेजू कुर्सार मेलोलो ताची कूड कुर्सार देवून कायशावान घातलेली ती आसतली बाबार्थ्यांक पळोवंक आनी उमोवंक दिवपाक. आनी ताचे कुशीक आसतली ताची आवय कित्याक कुर्सां म्हणली जेजूची आवय आसली. सगळींच दुखां भरीत आनी सगळींच कोंती भरीत पळोवन आपल्या पुताच्यो दुखी कोंती रोडटाली आस्कार सुस्कार सोडटाली. देखूनच ताची मारयेची आमकां काळजां आमची आलयता, आमच्या दोळ्यांनी दुख्खां काडटा, आमचें जिवीत नवसो रावंक आमची फिरगोज एक नवी सोबा मोगाची शांतीची एकवटाची करपाक. तर हो समोज आयच्या व्हडल्या दोबाजाचो जेजूचें कश्ट मरण आख्या मनीसकुला खातीर. सो जशें तुमी म्हणलें की पेनजीमच्यान तुमी रस्त्या वयल्यान प्रोसेशन काडटाना तुमचे वॉलंटियर आसता पूण आनी कोणाचो सपोर्ट मेळटा तुमकां? प्रोसेशन करतना आमकां सपोर्ट मेवता दुबावूच ना. आमचे फिरगोजकार भाव भयणी आसा, आमचे पॅरीश पास्टरल कावन्सिलाचे वांगडी आसा ते सारके तांकां शिस्तीन व्हरता 2 व्हडल्यो लायनी करून. आनी आमकां परवानगी आसा. आमी पेनजीम पुलीस ट्रॅफीक सेल तांचे परवानगी घेता, एप्लिकेशन आमी घालता आनी तेवूय तो रस्तो ते प्रोसेशन रूट राखता सांबाळटा आनी सगळे शिस्तीन आनी मांडावळीन तांचो सहकार आमकां वर्साच्या वर्सा मेळ्ळा. देखून आमी ताका चड दिनवाशी. आनी हें पुरसांव जावन आसा आमचें प्राचिताचें पुरसांव दुखता तें आंग आमचें बडवता चलोन चलोन वचपाक घाम येता पूण लोक सोंसता तें. आनी तें करतना पुरसांव आमी मागणें करता जेजूचे कश्ट नियाळटा. आंकवार मारयेक ताचे मायेक आमी उलो मारता कित्याक ती आसली जेजूच्या कुर्सा म्हणली. आनी थंयसर आसलो जेजूचो मोगाचो शीस जुआंव. जेजून जुआंक सांगलें ही पळय म्हजी आवय आतां तुजी आवय. हीं उतरां म्हटल्या पळय तेन्ना आनी जुआंवच्या हातान आपल्या आवयक घातल्या पळय तेन्ना जेजूचें मन जावन आसलें हें आपली आवय आख्ख्या मनीसकुलाची आवय. आनी आमची फिरगोज जावन आसा सायबिणींची म्हणटकूच सायबीण माय आमची पेट्रनेस आमची आस्कारीन देखून आमकां व्हड खुशालकाय भोगता तिका मान दिवंक हे बाबार्थान आमी करता. आनी जेजून सांगलें आपले आवयक जुआंव तुजो पूत. आतां जुआंव तुजो पूत म्हणटा पळय तेन्ना जुआंव आसा आमच्या नांवार आमच्या जाग्यार. म्हणटकूच आमी सगळीं आख्खें मनीसकूल कसलीच अंतर नासतना जाती कातीची धर्माची भेद नासतना आमी सगळीं पूत आनी धुवो देवा बापाच्यो. तोच तो जेजूचो बाप आमचोय बाप तो. थँक्यू.